संवसारभरातल्या 12 आंतरराष्ट्रीय सिनेमा महोत्सवांनी भोंवन येतकीर आनी पूर्व युरोपातल्या बेलारूस महोत्सवात ज्युरीचो खासा पुरस्कार मेळयतकीर कोंकणी सिनेमा जुजे शुक्रारा गोंयांत प्रकाशीत जालो। मडगांवचो हो पयलो शो हाऊसफुल आशिल्लो। गोंयचो तरणाटो दिग्दर्शक मिरांशा नायकाचो जुजे हो सिनेमा 12 आंतरराष्ट्रीय सिनेमा महोत्सवांनी गाजलो आनी आतां ताका न्यूयॉर्क फिल्म महोत्सवात 3 नामांकनां फावो जाल्यात। ताकाच लागून जायत पूण मडगांव रवींद्र भवनात जाल्ल्या प्रिमियर शोक लोकांनी घे म्हणून गर्दी केल्ली। सिनेमा सुरू जावचे पयलीं सगळ्या कलाकारांक माचयेर आपोवन फादर आमांदियो वालादारिसान तांचेर बेसांव घातले। फादर मॅनेजर आसा ते तिळामळावेले शाळेंत मिरांशा शिकला। Jude is the first Konkani film to be released in France commercially and has run for more than 3 weeks. It's shot entirely in Goa with all Goan artists and its post-production was done in Paris and at last selected at the New York Film Festival 2018, which is to be held in month of May. And we have 3 nominations for the film: Best Screenplay, Best Film and Best Child Actor. ऋषिकेश नाईक। 90 मिनटांचो हो सिनेमा कोंकणीतलो घडये पयलोच एडल्ट सिनेमा आसतलो। गोंयचो एक भाटकार भायल्यान आयिल्ल्या कामगारांक आनी गोंयच्या एका भुरग्याक कसो सतायता ताची ही खरी खुरी काणी। सिनेमा सोंपतकीर गोवा 365 गोंयच्या कांय नामनेच्या व्यक्तीं कडेन आनी हेर प्रेक्षकां कडेनूय उलयलो, कांय फॉरेनरां कडेन लेगीत। पळयात तांच्यो ह्यो प्रक्रिया। It's a raw story and there are a lot of emotions and things that are shown which reflect realities and something that we need to think about going forward into the future of Goa and our Goan society. It's a very good effort. Film एकदम बरं लागला मला। एकदम आनीक तातूंत भितर रोल जो पळय आसा बरखा प्रशांती हांगेलो रोल एकदम बरो आसा। बरोसो जुजे तागेलो रोल बरो आसा आनी ओवरऑल आर्टिस्टिकली पिक्चर सामकी एक आर्टिस्टीक आसा आनी एक कोंकणी फिल्मा भितर एक क्रांती करपी अशें पिक्चर। आनी मिरांशान बाकीचे कांयच हें करनासतना बाकीचे कांयच बॉदर करनासतना आपल्याक स्टोरी जाय तशी सांगल्या, वीच इज अ सायन ऑफ अ गुड फिल्म मेकर। नॉर्मली प्रोड्युसर फिल्म्स करता आसतना पळयतात की हाजी रिकवरी कशी जातली, हांगचो आपलो फायदो जातलो काय ना, हें कांयच करनासतना ताणें वेवस्थीत आपल्याक पळय कितें सांगपाक जाय हीज ओन वेज ही हॅज मेड द फिल्म फ्रॉम हीज हार्ट। कुडोज टू हिम, वेल डन। I personally feel that Mirancha as a director, he's just told a story. There's one story which he had in his mind and all he wanted to do is tell it to the audiences, and he's done it very fluently, very flawlessly, and very honestly is the right word that he's conveyed whatever he wanted to say. बरो आशिल्लो पिक्चर, पळोवपा सारकें आशिल्लें, भुरग्यांकूय मातशें शिकपाकूय कितें मेळटा तितून लायफ कितें आसा तें, आनी कांय ना असले आनी पिक्चर जावची म्हणून आनीक। I think the film was amazing. It gave totally different insight in Goa life. I was very touched by the scenes, the beauty of scenery and the main characters. Wonderful, really. I would love to see that again. Loved the film. It's a little too arty for people who want to see happy endings, but I loved it. आता ह्या सिनेमाचो दुसरो शो जातलो पणजेच्या मॅकनीज पॅलेसीत 16 एप्रिलाक। मडगांवच्यान आमचो खबराकार संदीप तुयेंकार।